कोंकणी म्युजिकल इव्हेंट आसा ऑन 25 एप्रील. ह्याच म्हयन्याक 25 एप्रिलाक कोंकणी म्युजिकल इव्हेंट हो जातलो काणकोण. फ्रेंड्स सर्कल ऑफ काणकोण बॉयज प्रिसायडींग कोंकणी म्युजिकल शो विथ टॉप सिंगर्स अँड फिल्म एक्टर्स. तुमच्या मुखार एस्टन नोरोना हे फिल्म एक्टर आनी तशेंच तियात्रीस्ट बेस्ट टॉप तियात्रीस्ट आसतले जुनियर रेगन आनी तशेंच लॉरी ट्रावासो आनीक सिमरन कितलेशे बेस्ट तुमचे मुखार सिंगर आसतले. तुमी सगळ्यांनी हे म्युजिकल शो पळोवपाक येवचो. म्युजीक बाय शेनन अँड नॉर्मन कार्डोजो हे तुमकां बेस्ट टॉप म्युजीक वाजोवपाक तुमकां तुमचे मुखार आसतले. आनी तशेंच तुमकां सगळ्यांक खुशाल दवरपाक ग्रँड हावजी आसा. टोटल वर्थ ऑफ ₹7 lakhs, जल्ली 5 1 लाख, जल्ली 7 50,000, एनी हॉरिझॉन्टल लायन 50,000 अँड फर्स्ट फूल हाऊस ₹5 लाख तुमच्या मुखार आसतले. तुमी सगळ्यांनी येवचे आनी तुमी तुमची हावजी काडची आनी तशेंच हो म्युजिकल शो पळोवचो. तुमी सगळ्यांक ह्या जाग्यार येवन आनंद घेवचे आनीक तुमी हावजी काडची. हावजी कुपनां जी आसा 1000 तुमकां 3 कुपनां मेळटली. आनीक हो वेन्यू जो आसा मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स चावडेर काणकोण ह्या जाग्यार हो जातलो. मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स चावडेर काणकोण 25 ऑन एप्रील 7:30 ऑनवर्ड्स म्युजिकल शो स्टार्ट जातलो. आनीक हावजी आसा ती 9:30 ऑनवर्ड्स चालू जातली. तुमी सगळ्यांनी येवन ह्या जाग्यार म्युजिकल शो पळोवचो, आनंद घेवचे, एन्जॉय जावचे तुमी सगळ्यांनी. 25 एप्रील ह्या तारखेर जातलो. आनीक वेन्यू जो आसा मिनी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स चावडेर काणकोण. सगळ्यांनी येवचे. 7 PM ऑनवर्ड्स हो स्टार्ट जातलो शो. आनीक हावजी जी आसा ती 18 years अबाव आसा तेकाच ही हावजी हाडपाक मेळटली. सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा 18 years अबाव आसा तेकाच ही हावजी मेळटली. आनीक तुमकां कॉन्टॅक्ट करपाक जाय तुमी सकयल नंबर दिल्ले आसा. तुमी तेजे कॉन्टॅक्ट करून तुमी तुमची इन्फॉर्मेशन ह्या हावजी तुमकां बूक करपाक जाय तर तुमी हावजी बूक करची. 18 years अबाव आसा ही हावजी फक्त तेकाच हाडपाक मेळटा. ओके, रिक्वेस्ट सगळ्यांक 18 years अबाव तेकाच ही हावजी हाडपाक मेळटली. आनी तुमी म्युजिकल शो येवन पळोवचो कित्याक ह्या जाग्यार एस्टन नोरोना येता फर्स्ट टायम इन काणकोण. तुमी सगळ्यांनी येवचे हो म्युजिकल शो पळोवपाक.